खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी सल्यूट टू एमएलए बाब दाजी सालकर. जे गोश्टी केन्ना कोणी चिंतोंक नासले वास्कोकारां खातीर, ते तेणी चिंतले आनी लोकांनी सांगलेलें, हांगाच उबें रावन सांगलेलें, बाबा ह्यो गोश्टी घडपा ना म्हणून. पूण तांकां तेणी तेंचो जॉब तो कितें दाखयलो. आमचो एक आमदार असो आहा की तो जास्ती उलयना, तेच्या कामाचेर आसा सायब. तो काम जो त्या तरेन करता आनी तो रिजल्ट, हे रिजल्ट येवपाक कितें 2-3 वर्सां लागता, पूण हांगा रिजल्ट वास्कोन आतां सद्याक 4 4 म्हयनेच जाले येवन आनी जो रिजल्ट वास्कोकारांक दाजीन दाखयला, एवरी टायम दाखयला, खरेंच ताका हॅट्स ऑफ आनी thanks. कित्याक हो आमचो मेन वॉर्ड आसा, जो म्हाजो वॉर्ड आसा, ताका खूब प्रॉब्लम जाताले आमच्या फायर ब्रिगेडीचो जावं नाल्यार एम्बुलन्स जावं, तो आतां खंय तरी कमी जातलो. बऱ्यो गोश्टी घडपाक लागल्या वास्कोन, ज्यो गोश्टी केन्ना जावंक शकचे नासलेले आनी लोकांनी चिंतलेले, नेगेटीव जे चिंतताले ते जावचे ना म्हणून, जावं ते फीश मार्केट जावं, जावं हो आतां पूल, हे केन्ना चिंतोंक नासलेले, पूण ते दाजीन करून दाखयले. हांव म्हणटा, तुमी क्रिटिसायज करा, केन्ना करा, 3 वर्सां जातकूच बीन क्रिटिसायज करा. आतां तुमची कितें आसा कामां, तुमी सजेशन दिया, तुमी नेगेटीव उलोवं नाका. आमी वास्कोक तरी बरें कितें करपाक सोदता, आमचो आमदार कितें बरें करूंक सोदता, तेच्या फाटीर रावन करून घ्या, तुमचें सजेशन दिया. कोण वचोन चोयता की येवदान कितें एमर्जन्सी जाली समज, फायर ब्रिगेड वचनासलेली, एम्बुलन्स वचनासलेली. आतां आतां जायते वर्सां हो चलता इश्यू. आतां आमचो 6 म्हयने जाले, आमचो दाजी सालकार एमएलए येयला वास्कोचो. तशेंच तो येवन जातकूच तेणें फॉलोअप केलो हें रेल्वे सेंट्रल रेल्वे मिनिस्टरा कडेन, अश्विनीजी कडेन वचून तेणें फॉलोअप केलें. तशेंच सीएमा कडेन वचून फॉलोअप करून आयज हें जालो आहा. ते सुमार 3.2 आलो हायट, आतां 4 मिटर हायट ती वाडयता. वाडयतकूच सगलो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो मांगूरकारांक, तशेंच आमचे बायणा. हांव बायणा रावपी. येवदानसून शॉर्टकट आहा बायणासान वचपाक. आमकां एमर्जन्सी जाली, एमर्जन्सी जाल्यार शॉर्टकट आमी वचपाक, फायर ब्रिगेड घेवन वचपाक जाता सगळ्याक. हो हो हायट वाडटकूच सगळ्याक हें जातलें, हेल्प जातलो. आनी हांव पयले सुवातेर हांव सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो दाजी सालकार वास्कोचो एमएलए बरो वावुरता, बरें काम करता, कित्याक तेणें आतां तीन प्रोजेक्ट आमचे पास जालेले आसात. हांव एज अ चेअरपर्सन जायन आतां तेणें एक फीश मार्केट प्रोजेक्ट, तसोच फायर, आमचो फायर स्टेशन, तशेंच आतां हो एक बरो प्रोजेक्ट हें आहा, हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता. आनी तसोच हो आतां 3 म्हयने जाते, 3 म्हयने जाले आसतले, आमचे जायते इम्प्रूव जाता वास्कोन. हें अशें जावचें आनी आमच्या ही 5 वर्सां आमकां जायते डेव्हलपमेंट जावपाक मेळटा अंडर दाजी सालकार. तसो आमचो सीएम, आमचो, आमकां दाबोली आमदाराचोय सपोर्ट आसा, मॉविन गुदिन्होचो. हे सगळे मेळोन, कलेक्टिवली मेळोन, एक एक हातीन, एक हातीन ताळी वाजना, दोन हात जाय पडटा ताळी वाजोवपाक. हे सगळें जाता तें वास्कोकारांक बरें जाता इतलें म्हणून. प्रॉब्लेम सगळ्या वास्कोकारांक खबर आशिल्लो की हांगा हो ब्रीज जो आसा ताजी हायट खूब कमी आसा आनी हांगच्यान एक फायर ब्रिगेड नाल्यार एक व्हडली कितें एम्बुलन्स वचपाची मार्ग नाशिल्लो. म्हणून खंय तरी खुबश्या टायमा आमकां पयलीं हांगा डिजास्टर जाल्या, म्हणजे धाकटेडा जो डिजास्टर जालो तो अजून ताजें लायव म्हणजे हें आमच्या फुड्यान आसा. म्हणजे एक फायर ब्रिगेड ते लेट पावन नाजाल्यार टायमान पावनासतना कितें जालें तें आमकां दिसून आयिल्लें. आनी आमकां तेन्ना पसून दिसतालें की हो ब्रीज खंय तरी वयर येवपा जाय म्हणून, हो ओवर ब्रीज आसा तो. आनी खंय तरी आमचे कडेन तेन्ना जावना, कित्याक तेन्ना पावर नाशिल्ली. सो केन्ना हांव एमएलए जालो ताजो इमिडिएटली हांव हो इश्यू हातान घेतलो आनी ताजो फॉलोअप केलो. हांव आज खूब हॅपी हांव आज की आज खूब फॉलोअपा मागीर आमचे ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णवजीन हो आमचो सँक्शन केला ब्रीज. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, जाणें कंटिन्युअसली सेंट्रल मिनिस्ट्री बरोबर फॉलोअप करून हो आज आमकां ओवरब्रीज वाडोवन दिलो. हांव मुद्दम हें सांगूंक सोदता की आज खंय तरी आमी सदांच म्हणटा की डबल इंजिनचो बीजेपीचो सरकार आसा म्हूण, हें म्हाका दिसता एक क्लासीक एग्जाम्पल. म्हणजे 3 म्हयन्या भितर आमी खंय तरी लेटर घालता आनी ताजें एप्रुवलूय येता. सो म्हाका दिसता ह्या वास्कोकारा खातीर आमच्या सेंट्रल मिनिस्ट्री कडल्यान, बीजेपी गव्हर्मेंटा कडल्यान हें आमकां गिफ्ट आसा. आनी हो ब्रीज जेन्ना वयर जातलो, वयर येतलो, तेन्ना म्हाका दिसता सगळेच प्रॉब्लेम म्हणजे हांगच्यान सॉल्व जातले, एक्सेसूय इजी एवेलेबल जातलो. आनी ह्या भागांतले लोक जे आसा, हांगचे मांगरांतले, ब्रह्मस्थळांतले, थंय कितेंय जालें जाल्यार एक फायर ब्रिगेड बेगीन 4 मिटर पर्यंत व्हर म्हणल्यार, 4 मिटर व्हेलें जाल्यार एक व्हडलो तांचो फायर टँकर आसा नाजाल्यार व्हडली गाडी आसा, ती इजिली पास जाता भितरल्यान. सो तशें ताणें एप्रुवल दिल्या. बाब, जायते तुका क्रिटिसिजम आयलें जेन्ना तुवें प्लॅन घातलो, जायत्या लोकांनी चॅलेंज मारलें की जावंकूच शकना म्हणून. आयज how do you feel today after you have achieved all? आज खूब प्रावड फील जाता, कित्याक I was very confident on my government. हांव आमच्या सरकाराचेर हांव सदांच म्हणटा की हो सरकार काम करपी सरकार आसा, डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड सरकार आसा. आनी आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत प्रत्येक गोश्ट आपूण बारकायेन पळोवन ते क्लियर करता आनी आज सिद्ध जालें. क्रिटिसिजम ही आसताच, हांव ताजेर हांव चड लक्ष दिना, पूण क्रिटिसिजम आसची बी, पूण नेगेटीव आसनासतना पॉझिटीव क्रिटिसिजम आसची. तांकां क्रिटिसायज करपा खातीर क्रिटिसायज करचें न्ही. जेन्ना म्हाका क्रिटिसिजम आयली, हांव तेन्नाय उत्तर दिवपाक शकतालो, but I remain quiet because हें म्हणलें काम जावं न्ही. म्हाका खबर आशिल्लें खंय पावल्या फायल, खंय जाल्या. सो आज जेन्ना जाता तेन्ना ऑटोमॅटीक क्रिटिक्स जे आसा तांची तोंडां बंद जातली आनी जे गाजर म्हणटाले नाल्यार लॉलीपॉप म्हणटाले तांकां खंय तरी तांच्या हातून उत्तर मेळटलें.